MOD म्हटल्यार मिनिस्टर ऑफ डिफेन्सान आनीक एक परिपत्रक वास्कोच्या मुरगांव वाठाराक लागू केला, जातून 500 मिटरा भितर कसलेंच बांदकाम करपाक मेळचें ना अशें म्हटलां. जाल्यार हें मान्य केलें जाल्यार वास्को मुरगांवां लोकांची उदरगतीक आडमेळी येतली अशें म्हणत आमदार दाजी साळकारान परिपत्रकाक विरोध केला. वास्को बंदर शार आणि मुरगांव तालुका वाठारांनी कसलेच बांदकाम करतले जाल्यार समस्या येतात. पयलींच लोकांक नौदळाची NOC मेळोवपाक कळाव जाता. आता एका मुखेल मुद्द्याक लागून मुरगांवतल्या संरक्षण आस्थापनांनी आता संरक्षण मंत्रालयाच्या परिपत्रकाचो उल्लेख करून नव्या बांदकामाच्यो फायली न्हयकारल्यात. 500 मीटर रेडियसात आसल्यार संरक्षण आस्थापना कडल्यान NOC मेळोवप सक्तीचें आसा. वास्को सेंटर फॉर डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट सुरू केल्या उपरांत सुरक्षेच्या कारणाक लागून 100 परस चड फायली नौदळान खरसाणेन न्हयकारल्यात. High Court order in February 2019, the MPDA was asked to not to issue any permissions without a NOC from the Navy. So following this order, all the developers and anybody who undertook development in Vasco applied for permissions to the applied for NOCs to the Navy. Now, as per the High Court order, the Navy is supposed to scrutinize the files under the Aircraft Act 1936. But to our surprise, the files have been scrutinized under the Ministry of Defence guidelines, which have been issued from 2011, then again in 2015, 2017, and so on and so forth. It is our contention that these guidelines do not apply. And if you are going to follow the Aircraft Act, then most of the buildings should be very clear. In fact, in the circulars also it is mentioned that if there is any other act in force, then these guidelines do not apply. It is very clearly mentioned at para 2 of the circular. Still, the Navy is insisting on issuing, scrutinizing the files under the MOD guidelines and refusing permissions. To the best of my knowledge, till a month or so back, almost 120 files have been refused in the last 2 years. It's a huge number. And this is not pertaining only to the developers, it is also affecting single family and individual house owners. मुरगांव तालुक्यात कितलेशे डिफेन्स लँड जावं नेव्ही लँड? There are 13 defense establishments in Goa, out of which legally the MOD guidelines have been notified for only one, which is the Naval Armament Depot located behind the Chikalim Hospital. And if they insist on applying this 500 meter guideline on all the 13 establishments of present in the Murugaon Taluka, an area of approximately 230,000 square meters is affected. 230,000 square meters. We have also filed writ petitions in the High Court, and the government and the local minister is very well aware, and he is taking a keen interest in trying to resolve the issue. असेंब्लींग बसून रेज केलो आणि ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस आमकां एश्युरन्स मेळ्ळा. मिनिस्टरांनी सांगला, TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणांनी सांगला that we will all get together आणि आमी एक दिल्ली रिप्रेझेंटेशन दिवया टू द डिफेन्स मिनिस्टर आणि तो इश्यू सॉर्ट आउट करया. कशे तरेन वास्कोकारांक असो त्रास जाता? बिकॉज वास्को ताणें कितें सांगलां की MOD म्हणून एक गायडलायन केला. पयलीं ते अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट सगळ्यांक परमिशन दिताले, सो ताजे प्रॉब्लेम कोणाक ना. तुमचे कितें रिस्ट्रिक्शन्स आसा ती तुमी करा अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट. पूण मदींच आतां एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्साचो सर्क्युलर आयला 500 मिटराच्या अंडर, म्हणजे पेरिफेरीन खंयचीच कन्स्ट्रक्शन्स करप ना, वीच इज व्हेरी रॉंग. तशें पळोवपाक गेल्यार नेव्हीचे हांगा डिफेन्साचे खुबशे एस्टॅब्लिशमेंट आसा. पुलीस स्टेशना सायडीन एक तांचो एक बंगलो आसा जो भूत बंगला जाला, ताच्या 500 स्क्वेअर मिटरा अंडर कांयच करप ना म्हणल्यार फूल एरिया थंयची गेली. हांगा INS गोमंतक आसा ही एरिया गेली, थंय वर्णापुरी आसा ती एरिया गेली. म्हणून प्रॅक्टिकली वास्कोन मुरगांव तालुक्यान तुका डेव्हलपमेंटूच करपाक मेळना. थंय तांचो आर्म डेपो आसा. सो प्रॅक्टिकली कोणाकूच कशें आसा की आज आमचो गरीब मनीस आसा नाल्यार एक सामान्य मनीस आसा जो कश्ट करता आनी आपलें घर जावचें, जो आतां सद्या भाड्याक रावता, आपलें घर जावचें म्हणून तातूंत इन्वेस्ट करता आनी तेन्ना तो नेव्ही कडेन एप्लाय करता परमिशना खातीर आनी तेन्ना ताका ग्रांट जायना. आतां 2-2 वर्सां नेव्ही तांकां तात्काळून दवरल्या, म्हणजे ताणें पयशे जागो घेवपाक इन्वेस्ट केले, थंय त्रासान पडलो तो. हेवटेन घरूय बांदपाक मेळना ताका, हेवटेन भाडोय चालू आसा. सो सगळ्या सायडीन एक सामान्य मनीस त्रासान पडला आनी ताका भायर काडपा खातीर आमी ऑनरेबल CMान TCP मिनिस्टराक रिप्रेझेंटेशन दिलां. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचो ऑनरेबल CM आनी TCP मिनिस्टर हे वयर केंद्रा कडेन उलोवन, केंद्रानूय आमचो सरकार आसा, तो इश्यू सॉर्ट आउट करता. लास्ट तुमी जे पयला 2015 सर्क्युलर आयिल्लो न्हू, पेंजीम, मारगांव आनी बांबोलीम, that were given relief. ते 500 मिटराचे 10 मीटर जाल्ले. सो ऑन सेम बेजीस सपोज एक रिप्रेझेंटेशन गेलो फ्रॉम नेव्ही और
की फ्रॉम 500 ते 10 मिटराचेर हाडपाचें. कोणाक काय त्रास जावपा ना, बिकॉज 10 मिटर इज अ स्मॉल बट 500 मिटर्स लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर हे जाता. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.